Like, subscribe, and get notified. सगळ्या गोंयकारांक माय मोगाचो येवकार. गोंयांत फाटले 3-4 दीस जाले जे कितें घडटा आनी जे कितें घडलां न भूतो न भविष्यती अशें दिसपाक लागलां. हांव गोंयांत नाशिल्ल्या कारणान आज तुमचे समोर येवपाक शकना, म्हणून आज हो हांव स्वता हांगा भायर आसतना व्हिडिओ करून तुमकां धाडटां. आनी इतलें सांगपाक सोदतां की काल जेन्ना हांव लँड जालो तेन्ना एक मॅसेज आयली की अमित नायक जो पुलीस कॉन्स्टेबल आसा IRBचो, जाका आज आरोपी म्हणून ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशना भितर जो आसा, सुलेमान सिद्दीकीक पळून वचपाक मदत करपाचो, ताणें जीव दिवपाचो प्रयत्न केलो म्हणून. हांव डिफेन्स लॉयर 25 वर्सां आमी वेगवेगळे तरेचे क्रायम पळयला, क्रिमिनल्स पळयला, पुलीस स्टेशनां पळयल्या. एक गोश्टचेर प्रश्नचिन्ह निर्माण जाले जेन्ना हांवें वाचले तेन्ना की ताका ते फिनायल थंय मेळ्ळें कशें. जेन्ना एक एक्यूज पुलीस कस्टडींत आसता तेन्ना तो ताजे बरोबर सदांच पुलीस आसता, तो मागीर वॉशरूम यूज करूं, बाथरूम यूज करूं, कितेंय करूं, तेन्ना ताका ते विश पाजले काय अशें दिसपाक लागलें. हांव वचच्या थोडे वेळ पयलीं कांय म्हजे कडेन डिटेल्स आयिल्ल्यो आनी म्हाका वेळ नाशिल्ल्या कारणान, हांव फ्लायटीन आशिल्ल्या कारणान त्या विशयाचेर उलोवंक शकलो ना. आनी म्हजो मित्र जो काँग्रेस पक्षाचो एक फुडारी आसा, बाब सुनील कवटणकर, ताका हांवें सांगलें म्हज्या घराची चावी घे आनी वचून ते डिटेल्स चॅक कर म्हणून कितें आसा ते. आनी ताणें जेन्ना ते कितें आसा तें पळयलें, ते पळोवन शॉक जालो. कारण प्रश्न हो आशिल्लो आनी म्हाका ज्या मनशांनी संबंद करून कॉन्टॅक्ट केलो तांचो प्रश्न हो आशिल्लो की अमित नायकाचो जीव धोक्यांत आसा आनी जो एक्यूज जो पळा म्हणटा ताजोय जीव धोक्यान आसा. एक माणुसकीच्या निमतान इमिजिएटली हांवें सुनील बाबाक रिक्वेस्ट केली, पॉलिटिकल कांयच भितर कनेक्शन दवरनासतना, नाल्यार म्हज्या पार्टीकय हांवें सांगूं येतालें तें, पूण वेळ नाशिल्लो कारण मनशाचो जीव हो सदांच इम्पॉर्टंट आसता. आनी रिक्वेस्ट केली सुनील बाबाक की ते सगळे व्हिडिओ जे आयिल्ले ते मिडियाक दी आनी पुलिसाकूय दी म्हणून. आज 2 दीस जाले आनी जी म्हायती आमकां मेळ्ळ्या, म्हाका दिसता डिपार्टमेंटांतले मनीस जे आसा ते खंय तरी आज तांकांय दिसपाक लागल्या की हे डिपार्टमेंट ह्या लेवलाक कशें पावपाक शकता पुलीस डिपार्टमेंट काय म्हणून. आनी आमकां जी म्हायती मेळ्ळ्या ती म्हायती प्रूव हांव तरी करूंक शकना, पूण जी म्हायती मेळ्ळ्या ती इन्व्हेस्टिगेट करपाची गरज आसा आनी ती इन्व्हेस्टिगेट DGPनूच करची पडटली. आज आम आदमी पार्टीचे आनी आमचे काँग्रेस पक्षाचे फुडारी आज DGPक मेळून आयल्या आनी तांणी CCTV मागची हे डिमांड केला आनी वेगवेगळे तरेच्यो डिमांड तांचे मुखार दवरल्या. हांवें डिमांड केल्या की ज्या दिसा सुलेमान सिद्दीकी पळो अशें पुलीस म्हणटा ताचे 3 दीस पयलीं आनी ताचे मागीरचे जे CCTV फुटेज आसा फूल डिपार्टमेंटाचे, फूल क्रायम ब्रांचाचे, ते दिवचे आमकां. शिवाय थंय हेल्थ डिपार्टमेंटाचे CCTV आसा ते मेळचे, तांचे MTS थंय स्टाफ आसता. अशें आसतना एक आरोपी पळटा हे त्या दिसा म्हाका कशेंच पटनाशिल्लें. पूण ज्यो घडणुको ताच्या मागीर घडल्यो आनी जी म्हायती डिपार्टमेंटाच्याच कांय लोकांनी बील केल्ले बिन्स आसा तातूंतल्यान जी म्हायती मेळ्ळी ते पळयत जाल्यार एक गोश्ट दिसून येता की हे जे तोंडार जितले दिसता ते तशें ना आनी हातूंत वेगळी एक स्टोरी आसा. आमकां म्हायती मेळ्ळ्या की त्या दिसा थंय एक मोठो मनीस 6 ते 7 फावटी ताचे 5-6 दीस पयलीं थंय येवन गेल्लो. सुलेमान सिद्दीकीक तो येता तेन्ना SP क्रायमाच्या ऑफिसांत व्हरताले आनी ज्या दिसा तो थंयच्यान ताका भायर काडलो त्या दिसा सुद्दां थंय मनीस आशिल्लो. त्या दिसाय ताका मार पडला. मारल्या उपरांत हो जो कॉन्स्टेबल आसा अमित नायक, जाका आज स्केपगोट केला, वी अंडरस्टँड दॅट ताणें जे अमित नायक म्हणून सरनेम लायला आनी ताणें नायक म्हणून सरनेम लावन जे जॉब घेतला तो आज सस्पेंड आसात, हाजो ताका कांय फरक पडचो ना. पूण ताका धमकी दिल्ली गेल्ली की तुजी जात वेगळी आशिल्ल्या कारणान तूं जें हें करता तातल्यान तुका सस्पेंड करतले, बरे भशेन आमचें आयक आनी त्या सुलेमानाक गोंयच्या भायर घेवन वच म्हणून. आमकां ही म्हायती मेळ्ळ्या की सुलेमान सिद्दीकीक तांणी पणजेच्यान काडून पोळ्या मार्गे काणकोणच्या पोळ्या बॉर्डरींतल्यान वाया दांडेली हुबळी व्हेलो. थंय 3-4 कॉन्स्टेबल PSI ऑलरेडी हुबळ्यान आशिल्ले जे थंय जाल्ले. आनी म्हाका दिसता जो भंय आमकां आशिल्लो की
एका एक्युज्डाक मारपाचो प्रयत्न चल्ला, एनकाउंटर करपाचो प्रयत्न चल्ला आणि एका पुलीस कॉन्स्टेबलाक तांणी ह्या गोष्टीन शिरकावन ताजे आज संसार उद्ध्वस्त केला. त्या अमित नायकाची फॅमिली गरीब. आज ताका संपूर्ण डिपार्टमेंटान इन्क्लुडिंग डीजीपी yesterday while giving clean sheet to his department without inquiry has made categorical statement की ते अमित नायक जो आसा तोच एकटो इन्वॉल्ड आसा म्हणून. आमकां जे इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा ते पळयत जाल्यार डिपार्टमेंट उघड्यार पडटा. तुमकां जर कापाजदाद आसा, डीजीपी आसूं किंवा बाकीचे जे पुलीस आसूं, तांणी सीसीटीव्ही फुटेज सिद्दीकी ज्या दिसा पळो म्हणटा ताजे 3 दिसां पयलींची फुल सीसीटीव्ही फुटेज प्रोड्यूस करची. खंयची गाडी हुबळी ऑलरेडी पयलीं पाविल्ली, खंयचे पुलीस कॉन्स्टेबल थंयच्यान गायब जाल्ले, कोण कोण इन्वॉल्ड आसा हाची पुरेपूर म्हायती तुमच्याच डिपार्टमेंटांतल्यान आमकां मेळ्ळ्या. कारण पुलीस फ्रस्ट्रेट जाल्लो आसा. गोवा पुलिसांतलो जो प्रामाणीक जो पुलीस कामगार आसा, प्रामाणीक पुलीस ऑफिसर्स आसा, ते आज गोवा पुलीस डिपार्टमेंटाचे हे ज्या तरेन नामुष्की आयल्या, ज्या तरेन नांव पिड्ड्यार जाता, तातूंत फ्रस्ट्रेट जाल्लो आसा. आज गोंयकार फ्रस्ट्रेट जाल्लो आसा. पॉलिटिकल डिमांड करनासतना हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन एक मागणी करता. आज आमी सदांच तांचेर टिका करता, आज तांचे कडेन हांव एक मागणी करता. एक खरो गोंयकार जर तूं दिसता जाल्यार तुमी एक इन्क्वायरी कमिशन बसया हाजेर आनी हें फूल जें चल्लां, जें क्रायम ब्रांचान जें घडलां ताजेर इमिजिएट इन्क्वायरी करची आनी जो कॉन्स्टेबल जाका स्केपगोट म्हणून केला ताच्या जिवाक धोको जावचो ना हें पळोवचें. कारण हातूंत भितर जें घडलां, जें घडपाचें आशिल्लें तें म्हाका दिसता आमी गोंयकार म्हणून केन्नाच इमेजीन करूंक ना. Watch on Herald TV.